Savio Coutinho has pointed out that despite a Supreme Court order, daily wage workers of Margao Municipal Council have to face injustice over regularization of their jobs. The issue was brought to the notice of media under the banner of Bhim Shakti Sangatna, which alleged double standards by Margao Municipal Council authorities. Margao Municipal Councilचे daily wage workers हे कितलीशी वर्ष झाली 6 वर्ष सुमार झाली ते लढतात आपल्या हक्का खातीर रेग्युलरायझेशन खातीर. तांचे रेग्युलरायझेशन जाल्लें 2020 ऑर्डर मेळ्ळी तांकां आनी कांय कारणां लागून ते एबियन्सान दवरले. 2020 ते 2025 4 ऑगस्ट 2025 ऑर्डर जाली तांच्या पावरान आनीक तांकां रेग्युलरायज करचे म्हूण ऑर्डर दिली ऑन 4 ऑगस्ट. 4 म्हयने जाले उपरांत सुद्दां ती ऑर्डर इम्प्लिमेंट करूना आनी फायनली ते कंटेम्प्ट पिटिशन घातलें. आनी त्या कंटेम्प्ट पिटिशना भितर चीफ ऑफिसर स्वता हायकोर्टा मुखार वयता आनी अंडरटेकिंग दिता की विथीन 4 वीक्स आपण तांचे सगळे ड्यूज आहा ते सेटल करता म्हणून. हें केन्ना 22 जानेवारी 2026 हो अंडरटेकिंग दिता बिफोर द ऑनरेबल हायकोर्ट. ताजे उपरांत बी 4 वीक जाले उपरांत बी कांयच जायना तेन्ना हे बाबडे फ्रस्ट्रेटेड जे आशिल्ले वर्कर्स कित्याक इतली वर्सां झगडून सुद्दां तांकां ऑर्डर आसून सुद्दां तांकां जस्टीस मेळना. त्या टायमार ते म्युनिसिपालिटी मुखार आपण पेट्रोल घालून आपणाकूच सेल्फ इमोलेशन करताले जोडोवन घेतले असो म्हण तेमी प्रेस घेतलो. म्हणजे इतली लेवल ऑफ फ्रस्ट्रेशन ते वयताले सांगपा म्हणून. आनी आज आमकां दिसून येता की ह्या मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक आनीक मडगांवच्या आमदाराक कसलीच दया माया म्हटली ना. We are condemning this matter absolutely together, all of us, and we demand that the Chief Minister, the municipal ministers should intervene into this matter and take strict action against those involved, including the Chief Officer and anybody who is involved in this matter. पळयात सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्ली 10 वर्सां जाल्या उपरांत सगळ्या लेबरान फिक्स करचे अशें सरान आमचे फाटल्या व्हिडिओन फाटल्या आमी प्रेसान सांगिल्लें आसा, क्लियर केल्लें आसा. आनी तेच हायकोर्ट मानता आनी हायकोर्टानी एज पर सगळें वेवस्थीत करून आमकां ऑर्डर सारकी आमची हेतून दिल्ली आसा, फेवरान दिल्ली आसा. पूण हांव सांगूंक सोदता आख्ख्या मडगांवकारांक पळया याद करात आं, इतले हे म्युनिसिपालिटीचे शिकलेले ऑफिसर आसा, CEO जावं आमदार पसून मडगांवचो चेअरपर्सन इतलो बडाये मारपाचें तांकां आतां हायकोर्टाच्या अगेन्स्ट आतां सुप्रीम कोर्टान वता आनी तांचे तोंडार ही ऑर्डर मारता सुप्रीम कोर्ट आनी डिसमीस करता. हेतून मिनींग कितें जाणा तुमी सांगता. याद जातलें तुमकां गणपतीचे चवथीचे पॅन्डलाचे पयशे खाल्लेले याद आसा तुमकां. त्याच प्रमाणे हे सुप्रीम कोर्टान जर हे एप्लिकेशन जर स्टँड जाल्लें न्ही जाल्यार हेजेर करोडांनी बील फारीक दाखयता आशिल्लो तो आनी तेंय खातले आशिल्लो. लास्टाक निश्कर्श शून्य मेळटलो आसलो पूण पयशे खावपाची भयंकर मोठे स्कॅम जावपाक ट्राय केले ताणें. म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार मेल्ल्या माड्याचेर लोणी खावपाचे मनीस. ऑनरेबल जस्टिस अरविंद कुमार आणि ऑनरेबल जस्टिस प्रसन्न वरळे हांणी एक ऑर्डर अपॉन हियरिंग द काउन्सिल ऑर्डर पास केली. ती म्हणल्यार डिले कंडन and we find no grounds to interfere with the impugned judgment and order of the High Court. Hence, the present leave petition is dismissed. Also, the pending application, if any, shall stand disposed of. So, here, Honorable Supreme Court of India आणि दिल्ली ऑर्डर ही. आता जेन्ना हे सुप्रीम कोर्टा मुखार गेल्ले आहा हांव विचारपाक सोदता मडगांवच्या आमदाराक हें ताजें नांव मुद्दाम काडपाक पडटा कित्याक ताका खबर नासतना हें कांयच जायना. कित्याक आमकां दुसऱ्या सोर्सीसांतल्यान कळटा की ह्या इतले हाय प्रोफायल एडवोकेट्सांक पयशे फारीक करपाक ताजोय हात आसा म्हणून. हें आमकां सामकें कन्फर्म सोर्सीसांतल्यान मेळ्ळें आसा. आनी सपोज म्युनिसिपालिटीचे पयशे वयता जाल्यार कोणाच्या ऑथॉरिटीन तुमी सुप्रीम कोर्टान गेला. Like, subscribe and get notified. शिंगो फुलोंग राया पावरे हरी शेबईचं बावलं पावलदारी ढोलताशे तण तण तणायचा माथ्यावर शिकण्याचं भार वाढला काजींच्या चौरार कोगुळ गायता ओसय ओसय तुका पैता घुमटाच्या चावीतर हातात होता नशे खोलयता घुमटाची साप
गोंयचे वारे, गोंयची झाडां पेडां आणि दर्याची ल्हारां गायतात. ओसय ओसय ढोलतात एकाच ढोलाच्या तालार. घुमचे कटर घुम, घुमचे कटर घुम. गोंय सज्ज जाला. गोंयकार फेटे मारून तयार जाल्यात गोंयचो शिगमो फुलोवपाक. डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिझम गोंय सरकार घडोवन हाडटा शिगमोत्सव 2026. 5 मार्च ते 18 मार्च मजगती गोंयच्या वेगवेगळ्या शारांनी हो उत्सव जातलो. चलात तर एकठांय येवन गोंयच्या सांस्कृतीक गिरेस्तकायेचो आनंद घेवया. मनोवया शिगमोत्सव 2026.